मडगावसल्या गोवा सरस 2023 हातून 3 ते 8 वर्षाच्या वेशभूषा सर्तीत सत्तरीतले सावी सचिन गावस हाणें म्हादय बचाव संबंधी केल्ल्या आपल्या मोगाळ उतरांनी सगळ्यांची मनां जिखली. ह्या सर्तीत वट्टा 68 माणकुल्या भुरग्यांनी वांटो घेतिल्लो. तातूंत फक्त 5 वर्सां पिरायेच्या सावीन म्हादय विशीं केल्ल्या भाशणांतल्यान ताका पयलें इनाम फावो जालें. हाच्या पयलीं सावी वेगवेगळ्या सर्तींनी वांटेकार जाल्ले आसा.